जुडिओ जो शोरूम आसा तुमकां दिसता ते तो थंय पायप फुटला म्हणून भरपूर उदक वेस्ट जातालें. आनी दुसरें म्हणल्यार पायप फुटपाचो कारण म्हणल्यार हांगच्यान सामकी चड हेवी व्हेहिकल्स जी आसा हांगच्यान पास जाता. कोणा खबर ती ताका लागूनय फुटपाक शकता. सो हांवें ताबडतोब इंजिनियराक कॉन्टेक्ट केलो आनी इंजिनियरान म्हाका तो लेबर धाडून आतां सुरवात केल्ली आसा. खंय कडेन सप्लाय बंद आहा. ही जी पायपलायन जी आसा ही सगळी मेन सप्लाय ही फातोडा मडगांव जी सांग्या वयल्यान जें उदक येता ती ह्याच सप्लाय वयल्यान येता आनी हो मेजर सप्लाय. हो कसो फुटला तो आमकां खबर ना बट आतां हेजें काम चालू आसा. सो हांव लोकां कडेन मागता हांगच्यान जे येता वता ते लोक जे आमी पळयता की हांगा ट्राफिकूय चड जाता म्हणल्यार सांजवेळार बी. सो लोकांनी मातशें स्लो चलयचें हांगा कित्याक हांगा काम चालू आहा आनी हो पायप मातसो व्हडलो. The voice for coin.